आयज आमी न्ही झेडपीचें दत्ताचें फॉर्म भरलां आनी तुमकां खबर आहा, कोंगोडचो आमचो दत्ताप्रसाद जो 2 वर्सां जालीं काम करता. बारीक गोरे आहलो मनीस, कालांगूटचो पूत तो. हांव समजता सगळीं खोशी आहा म्हणून हे जे वडील आसा तेणें जें काम केलां. लोक म्हणटा जिल्ल्याचें काम फास्ट कित्याक चलना. कित्याक तांकां सडन फंड येता आनी त्या सडन फंडान तेणेन काम करूंक जाय. सो हांव मागता, कोंगोडकार लागीं उलो मागता की ताका ही पार्टी चड मतांनी हाडपाचो, कित्याक आतां आनीक आमकां कोणूच ऑपोजिशन ना आनी ऑपोजिशन आहले पासून जाल्यार तेंचे लागीं कामां जावपाचीं ना. अजून ते घुसपलेले आहा, अजून ते रेवडलेले आहा. तेंचे लागीं कोणाक दवरचें आनी कितें म्हणून खबर ना. तर मागता कोंगोडकारां लागीं, सगळे लागीं, फुडें सरचें आनी दत्ताक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. Thank you very much.